पाटकर जे एशियाट सगळे समर्थक सगळे ते रोड की जे माथेर आम्ही घातल्यात आणि हांगासर उपस्थित सगळे पत्रकार भाव भयण आणि हांगासर उपस्थित काणकोणचे भाव भयण म्हाका खूब खुशी जाता की हांव आयज पावलो. कालूच आम्ही चर्चा करताले की आयज कार्यक्रम दवरूंक जाय कित्याक खूब दीस जाले तिने तेन्ना म्हाका खूब दीस फोन केलो की बेगिना बेगीन करूंक जाय एसेंब्ली पयली आमी हांगा काणकोणचो जो एमर्जंसी रूम आसा तेजे उद्घाटन करून आमी ते चालीक लावल्या. आयज कितें आहा की हांव सांगूंक सोदता की येवपाचे पयली मातसो म्हाका उशीर जालो कित्याक मुख्यमंत्री मिटींग आपयली आनी मुख्यमंत्री सांगलें काणकोण वचून कार्यक्रम करता कित्याक ते बेगीना बेगीन जावंक जाय. पूण एक तुमकां सांगूंक सोदता बाब इजिदोरान सांगलें तो बी धडपडटा सगळ्या दृश्टीकोनांत सगळ्या गोश्टीक सगळ्या फावट काणकोणच्या बद्दल तो विशय मांडटा आनी हे सरकार जे आतांच उल्लेख केलो हे बिल्डींग विजय पै खोत आमदार आसतना जेन्ना मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आसले तेन्ना ही बिल्डींग वयर सरली. पूण बिल्डींग वयर सरली आनी तेजे उपरांत आमची जबाबदारी आहा की आमी जेन्ना मंत्री जाता मुख्यमंत्री जेन्ना सहकार्य करता आमदार जेन्ना विशय मांडटा ह्यो सगळे विशय आमी लोकां पर्यंत योग्य तरेन आमी सगळे सोल्युशन्स काडून लोकां मदीं वचूंक जाय. आयज आमी कित्याक आयले हांगा आयज फक्त उद्घाटन जावन आमी आमची 108 मिटींग आमी थारायला की आमी काणकोण करतले म्हणून आनी काणकोण करून आमची रिव्ह्यू जी आसता मंथली मिटींगाची रिव्ह्यू आनी त्याच बरोबर डॉक्टर गुरुप्रसाद आयज मुद्दम हांगा आयल्या कारण इतलेंच की आमकां काणकोणची जनता आनी काणकोणच्या लोकांची सेवा करपाक जाय आनी बऱ्या रितीन जेची सेवा जावंक जाय म्हणून हांगा आयज तुमी एका साउथ एंडार आसले तरी बी आमचो लक्ष तुमचेर आसता आनी मेन म्हणजे कितें जालां की आयच्या आयच्या दिसा तुमी पळयल्यात पेपर तुमी वाचतात जायत्यो विशय येतात आनी मनीस जर बरो ना जालो आतां इंजुरान सांगले प्रमाणे तेका पयली मडगांव हॉस्पिसियल व्हरोवप मागीर हॉस्पिसियल गोवा मेडिकल कॉलेज व्हरूंक जाय ह्यो गोश्ट्यो जावं न्हय म्हणून आतां हल्लीच आमी 36 एक डॉक्टर नवे घेतलेले आसा आमच्या डिपार्टमेंटान आनी हेल्थ ऑफिसरांचे प्रमोशन जातलो तेज्या भायर आनी आमकां मेडिकल ऑफिसर गावतले आनी योग्य तरेन आनी ह्या म्हयन्यान म्हाका दिसता मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान सगळे आमकां जे मागणी आमी घातल्या आमकां वेगवेगळे तरेचे स्टाफ हेल्थाचो युनिट ह्या भागांत जाता हे अत्यंत आनंदाची खबर आहा. आमच्या मतदारसंघात तर म्हणजे कितलीशीं वर्सां आमी त्या सायडीन वाखदांनी बांदिल्लें जें बाजार आशिल्लें ताचो भितर हॉस्पिटल चलें आनी हॉस्पिटलाची गरज ह्या मतदारसंघात आशिल्ली आनी बऱ्या पैकी हॉस्पिटलां उबी जालीं पूण तांचे भितर ज्या पद्दतीन इन्फ्रास्ट्रक्चराची फेसिलिटीज घेवन मेळपाक जाय ज्या पद्दतीन हांगा अपेक्षा आशिल्ली त्या पद्दतीन तें सुरू जालें ना. पूण म्हाका आशा आसा की आमचे मदीं जे हेल्थ मिनिस्टर आसा तांचे खूब बारकायेन लक्ष सबंद गोंयचे हेल्थ डिपार्टमेंटाचेर आसा आनी हांवें पळयलां की 108 जी सुरू जाल्ली आहा ती तांच्या कालावधी मुखार धडपडी हे करून सुरवात केली. आतां तांणी वेगवेगळ्या जाग्याचेर काम जें आसा हेल्थ डिपार्टमेंटान तें सुरवात केल्लें आसा आनी खऱ्या अर्थान ह्या हॉस्पिटलाक एक कशें आसता की साज जो आसा साज स्ट्रक्चर उबी जाल्लो मेळना तातूंत भितर त्यो फेसिलिटी मेळपाक जाय त्यो फेसिलिटी जेन्ना मेळटा त्या टायमाचेर ते खऱ्या अर्थान चल्ले आसता. आनी आतां म्हाका दिसता की हो युनिट तुमी चालू करून अत्यंत बरें काम केलां बारकायेन लक्ष तुमचें हांगा आसूं दी कारण आयज परिस्थिती कशी आसा की हार्टाचो कार्डियाक हें केल्लें की हार्टाची परिस्थिती अशी आसा की जशी डायबिटीज आसा मनशाक डायबिटीज हें सादारण अशें 70% लोकांक आसा तातूंतले 30-40% लोकांक खबर ना आमकां डायबिटीज आसा म्हणून कारण कितें की ते लोक केन्ना चॅक करना ते चॅक डायबिटीज आसतना ना म्हणटा चॅक केलो काय म्हणटा म्हणटा दोतोरा मेरेन वचून चॅक करनासतना तो आपल्या डायबिटीज ना म्हणटा अशी डायबिटीज हा परिस्थिती जाता. तशीच आयज हार्ट आनी ब्रेनाचो प्रॉब्लेम जो आसा ताचे मोठे प्रमाण दुयेंस जें आसा हें फैलावपाक लागल्या. आयज आमी हाली तेंपात आयकता कितलेशा लोकांक ब्रेन स्ट्रोक येता तसोच हार्टाचो प्रॉब्लेम जो आसा वाडटा सांजे तो दनपाचो हार्ट पडटा जाल्यार दोतोरान उडाप ना हांव मागतो कडेन आय नो ऑलरेडी तुवें आपूण सांगला जाता की बाबा एस्टिमेट कर म्हूण हांव मागता जात तितले बेगीन हे ओल्ड बिल्डिंगाचे स्ट्रक्चर मोडचे आनी न्यू स्ट्रक्चर बांदचो मनान धरून की डॉक्टरांची फेसिलिटी आनी स्टाफाची फेसिलिटी बरी करून दिवची इतलें तें बरें आसतलें तुजें आमकां सर्वीस हें सांगून म्हाका बाबान भयणान
आज तुम इतले संख्यन इतले लोक हिंगा जाला हम काजान सान सगळ्या उद्योग वाले म्हणता आणि मागता त्या या इमर्जन्सी केअर युनिट तुम बरो फायदो घेतलो अनेक फावटी बाब दिसाचे तो आता गोयांत आमदार आहा मंत्री आहा आफ्रिकेक वचून सामान्य कित्याक तूं इगर्जन थिंगा कॉन्टेस्ट करशी हांव जाणा तूं इतलो बिजी तूं हिंगा सकाळी उठ्ठा खंय जावं काय हांव सगळें जाणा तरी आसतना तूं आफ्रिका वयता थिंगा आनी इलेक्शनाक बसता का पयलीं आमकां बरें 100% परफेक्ट हेल्थ हें सांगून तुका सगळ्यांक देव बरीचशी माहिती आमच्या मान्य आमदारांक दिल्ली आसा आमी बरेचशे दीस जाले जांची वाट पळयताले आमच्या आरोग्याच्या संबंदीत मान्य